उमेदवार आसात गोंय राज्याचे राज्य प्रमुख श्री जितेश कामत, तशेंच उत्तर जिल्हा सेक्रेटरी मेहबूब नालवाल, दामोदर वेर्णेकर, कामगार सेना कॉर्डिनेटर, तसो हांव सुशांत पावसकर, उत्तर जिल्हा प्रमुख. आयचो जो मुद्दो आसा तो आमचो गोंयचो राज्य प्रमुख श्री जितेश कामत हो तुमच्या फुड्यान घेतलो. आम्ही हांवें पळय आतां उलयतना सांगला की म्हजे कडेन काय पावर ना, म्हजे कडेन पावर आशिल्ले हांव ताका खंयच्यान तो उखलून हाडपाचो. पुणून आमी आतां सगळ्यान पयलीं हे हांवें आतां तुमच्या मार्फत मिडिया मार्फत लोकांकूय सांगला, आनी कोण आतां मुख्यमंत्री मंत्री कोण तांचे मनीस आयकता ताणें तांकां दाखोवचें. फाल्यां पेपरार येतले तेय कदाचित मुख्यमंत्री वाचत जाल्यार ताणें हाजेर एक्शन घेवची. हें पयलें म्हजें मागणें. दुसरें मागणें म्हणजे लोकां कडेन हांवें केला, बायलां कडेन केला की तुमच्या दारान आतां जेन्ना इलेक्शनाक येतले तेन्ना हो मुद्दो तुमी विचारा, कारण दीस इज पर्टेनिंग टू विमन सेफ्टी एट वर्क प्लेस इन गोवा, आनी तेय बी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी आनी ह्या कॉर्पोरेशनांनी. तिसरो मुद्दो म्हणजे हांव गव्हर्नरा कडेन वतलो, आनी ताज्या उपरांत जर गव्हर्नरा कडेन कांय जायना जाल्यार हांव इलेक्शनाच्या तोंडारूच प्रत्येक तालुक्याचेर हांव धरणे दितलो. ओके, आतां तुमीच म्हटलां की गव्हर्मेंटा कडल्यान काय एक्शन जायना, सो तुमकां दिसता आतां परत एक्शन जातलें कशें तुमी डिमांड केल्या उपरांत? पळय कितें आसता, हो जो बाबडो मनीस आसा पळय कोण तो सिंगल, तो आपूण एक इंडिविज्युअल, ताका कितें बरें जावंक जाय कशें दिसता तो स्वता कंप्लेंट करता. अशें खुबश्यो कंप्लेनी आसता. जेन्ना तांचे कडेन जायना ते आमचे कडेन कित्याक येता की आमचे कडेन एक इतली पावर आसता की ओपोजिशन म्हणून लोकशायेन आमी आवाज उठोवंक शकता. म्हणून तो आज म्हजे कडेन आयला आनी ताज्या खातीर हांवें तो आवाज उठयल्लो आसा. आनी तो ताज्या आवाज उठोवन जर ताणें लेटरां बरोवन जावंक ना जाल्यार म्हाका दिसता की आवाज उठोवन खंय तरी फरक पडूंक शकता, आनी स्पेशली तेन्ना जेन्ना इलेक्शनां लागीं पावता. म्हणून म्हाका दिसता हाजो कितें तरी परिणाम जावंक शकता. आनी फाल्यां मिडिया आसा, मिडियांचेरूय म्हाका विश्वास आसा की तुमी खंय तरी सीएमाक हो प्रश्न विचारतले आनी तो ताज्या खातीर ते प्रश्नाचें उत्तर दिवचें पडटा म्हणून इन्क्वायरी करतलो अशें म्हाका दिसता. आनी दुसरी गजाल हांव मागूंक सोदता तुमच्या मार्फत विश्वजीत राणे हाचे कडेन, कारण तोय हातूंत इन्क्वायरी करूंक शकता, कारण दिस डिपार्टमेंट कम्स अंडर हिम, अर्बन डेव्हलपमेंट ताजे अंडर येता जे स्मार्ट सिटी. सो ताणें तातूंत लक्ष घालचें. बाकीचें आमी आमच्या पर्यंत कितें करूंक जाता तें आमी करतले. सगळ्या पत्रकार बंधू भगिनींचे गोंय राज्य शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरे गट हाच्या वतीन हांव स्वागत करता. आयची जी पत्रकार परिशद आसा ती एकदम गंभीर अशा विशयाचेर आसा. हांव आज एक्चुअली ही जी आयची पत्रकार परिशद आसा ती अशा आरोपा बद्दल आसा जे एका मनशान 2 वर्सां पयलीं केल्ले आसा आनी तो फॉलोअप ताजो घेत आशिल्लो. पुणून सरकाराची जी एपती आसा, उदासीनता आसा, ती कशा प्रकारची लोकांक कळपा खातीर आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. जो विशय फाटल्या म्हयन्यांनी गोंयभर गाजलो असो पणजेचो जो विशय आसा पेन्जीम स्मार्ट सिटी, ताच्या बद्दलूच रिलेटेड आसा. इट इज नॉट डायरेक्टली रिलेटेड. इमेजीन पेन्जीम स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेड हाजो हो विशय आसा. हाजो पयलींचो CEO आनी MD म्हणजे MD आनी CEO एक 2 पदां एकट्याकूच दिल्ली आशिल्ली, अजुनूय तशीच आसा. स्वयंदीप पाल चौधरी हाज्या विशीं हो इश्यू आसा. ताचेर भरपूर कंप्लेंट जाल्ली, वेगवेगळ्या तरेन करप्शन हें ताणें केल्लें आशिल्लें. ताची जी रिक्रुटमेंट आशिल्ली पयलीं म्हणजे पयलीं ताका GSIDCचो मॅनेजींग डायरेक्टर म्हणून घेतिल्लो आनी ताका घेता आसतनाच इलिगली घेतिल्लो. म्हणजे अशा प्रकारची सर्टिफिकेट ताची प्रोड्यूस केल्ली ज्या सर्टिफिकेटीचेरूच डावट आसा. एक दुरम युनिव्हर्सिटीची एक सर्टिफिकेट आसा, ही ह्या सर्टिफिकेटीचेर ताका जॉब दिल्लो आशिल्लो आनी ही जी सर्टिफिकेट आसा ती पासिंग सर्टिफिकेट न्ही. हाचेर क्लियरली बरयल्लें आसा
की Swayamdip Chaudhary of University College, having complied with all the conditions required by the university, has been admitted to the degree of म्हणून बरेला degree of Master of Business Administration. अशा तरेचो हो फ्रॉड करून ताका पयलींच इलिगली ह्या जॉबाचेर घेतिल्लो. ताज्या उपरांत थंयच्यान ताका कसो काडून स्मार्ट सिटीचो ताका मॅनेजिंग डायरेक्टर केलो आनी CEO केलो हे सुद्दां ते कंप्लेनींत नमूद आशिल्ले. आनी तांकां अशी 3 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टर घेवपाचे अशे नियम आसा. ते डावलून तो 3 वर्सां जातकरूय तो ताणें आपली सर्वीस जी आसा ती कंटिन्यू केल्ली. मागीर हो जो मनीस आसा बाब गुरुदास नायक जो म्हजे कडेन ताणें अप्रोच केल्लो, ताणें जेन्ना कंप्लेंट केली ताज्या उपरांत ताका थंयचो काडलो. म्हणजे 3 वर्सां सर्वीस जावन जो मॅक्झिमम काळ आशिल्लो 3 वर्सांचो कॉन्ट्रॅक्टाचो, तो कॉन्ट्रॅक्ट पिरियड जावन सुद्दां हो जो मनीस आसा तो थंय सॅलरी घेतालो. आनी जवळ जवळ ताणें एक 31.80 lakhs 31,80,000 ही सॅलरी ताणें एक्स्ट्रा घेतिल्ली. मागीर 3 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट सोंपून तो थंय कंटिन्यू आशिल्लो. आनी ह्या पिरियडान हे सगळे इवन कॅगाच्या नजरेन म्हणजे कॅगान नजरेन हाडिल्ले. कॅगाचो एक रिपोर्ट आसा ऑडिट रिपोर्ट जो कॅगान इन्व्हेस्टिगेशन केल्ले कॅगान तो रिपोर्ट मांडिल्लो. तातूंत सुद्दां 4 तरेची इरेग्युलरिटीज ज्यो आसा त्यो नजरेक हाडिल्ल्यो आसा. तातूंत ताणें एक्सेस ड्रॉवर ऑफ सॅलरी बाय मॅनिप्युलेटिंग द बोर्ड मिटींग मिनिट्स, इरेग्युलर एक्सपेंडिचर थ्रू क्रेडिट कार्ड ते ताजेर 27,50,000 आसा. इरेग्युलर पर्सनल एक्सपेन्सीस ऑफ पेटी कॅश अकाउंट ते ताजेर जवळ जवळ 1 लाखाच्या वयर आसा. आनी इंटरनेट बँकिंग फॅसिलिटीज अवेलेबल विदाउट बोर्ड अप्रुवल अशे वेगवेगळे इरेग्युलरिटीज ह्या मनशान केल्ली. ताज्या उपरांत नजरेक हाडून सुद्दां ताजेर कांयच जावना. आनी ताका रिक्रूट करपाक व्हडल्या व्हडल्या ऑफिसरांची नांवां आसा जातूंतची जो गोंयचो CS आसा ताचेंय नांव इनवॉल्ड आसा. ताजी कंप्लेंट गव्हर्नराक ह्या मनशान केल्ली आसा. आनी इतलें आसतना सुद्दां करप्शनाचेर कांयच जावना. आतां हांव करप्शनाचेर हांगा चड उलयना कारण विजिलन्स रिपोर्ट आसा सगळें आसा. पूण कितें आसा शेवटी हांवें हें सांगपाची गरज ना. हांगचोच जो पयलींचो राज्यपाल आशिल्लो बाब सत्यपाल मलीक हाणें आपली टिप्पणी केल्ली आसा. आज तो ते भोगता ह्या सरकाराच्या विरोधान जे हुकुमशाह सरकार आसा तांच्या विरोधात उलयल्ल्या बद्दल ताचेर CBI इन्क्वायरी बी करून तो आज ते भोगता. पुणून ताणें स्पश्ट तो सत्यपाल नांवा प्रमाणे सत्य ताणें सांगिल्लें आशिल्लें की गोंयचो CM म्हणजे एकंदरीत गव्हर्नमेंट हें करप्ट हें ताणें सांगिल्लें आसा. कसलीच करप्शनाची केस आयच्या तारखेन जी आसा ताचे फुडें कांयच जायना. म्हाका दिसता ते विजिलन्स डिपार्टमेंट बी CMाक बंद करचें कारण विजिलन्सान केस वचत आनी तुमी केन्नाय इन्क्वायरी जर विचारत की हाचें कितें जालां जाल्यार तांचो जो हे आसता कितें म्हणटा तांणी एक फॉर्मेट तयार केल्लो आसा. तांचो हो रिप्लाय ह्या केसीनूय तोच रिप्लाय दिल्लो आहा. द मॅटर इज अंडर इन्क्वायरी एंड द सॅड इन्फॉर्मेशन सॉल्ड बाय यू कॅनॉट बी स्पेड एट दीस स्टेज. मागीर तांची ती स्टेजूच येना. हो तांचो रिप्लाय जो आसा तो कॉन्स्टंट. ती म्हजे सुद्दां हांवें सुद्दां खूबदां तांचे कडेन रिप्लाय मागिल्ले आसा विविध केसीन. पूण सगळ्याक जर पळयत ही जी लायनी आसा 2 लायनी ह्यो कॉमन लायनी ताणें दिल्ल्यो आसा की अंडर इन्क्वायरी आसा आनी सद्या ह्या स्टेजीर तुमकां आमी म्हायती दिवंक शकना आनी हांव नकळो खंयच्या स्टेजीर दिवंक शकता कारण ती स्टेजूच केन्ना येना विजिलन्सान अशें आसा. पूण आज जो मुद्दो हांव घेवपाचो आसा स्पेशली आज तो हे सगळें करप्शनाचो न्ही कारण करप्शन लोकांक खबर आसा. आतां लोकांनीच ताचेर कितें तें उत्तर ह्या सरकाराक मता मार्फत दिवचे हे हांव लोकां कडेन मागता. कारण अवाढव्य करप्शन अशें गोंयांत घडटा. बाकीचे ते खंयच्याय बाबतींत आसूं कारण हांव उलयतना एक हांगा सांगूंक सोदता की जो करप्शन एक्ट केला तो सुद्दां खंय तरी चेंज करपाची गरज आसा. आज कितें जाला जो करप्शन करता म्हणजे जो ब्रायब घेता आनी ताका जो ब्रायब दिता हो दोगूय गुन्हेगार. हे दोगूय गुन्हेगार अशें जें म्हणप आसा म्हाका दिसता थंय